पळयली जाय ती सगळी आर्मार फोडले कडेन आसा आनी कपडे फोडले कडेन आसा आनी सगळी म्हणल्यार हो एक दरोडो म्हणल्यार जाता. सगळ्या गांवांत जर एक भयानक परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा कारण सगळे लोक भिले आसा. दारां लॉक मोडले आसलेले आनी तो घरा भितर एंटर जालो तेन्ना सगळे आरमार बीन फोडले आसलेले, कपडे बीन नाक तशे आसलेले. हें पळयलें जायत एक भयानक आनी आमची खेडेगांवांत रावपाक आमकां सामको भंय दिसता. ही फेल्युअर म्हणल्यार जाता कारण दिसा ढवळ्याचेर येवन जर अशें हांगा तर एक्सिडेंट जाता कितें चोरी येदी व्हडली जाता कितें पोलीस यंत्रणा करता कितें. बाबा तुमच्या आज गांवांत एक कोणाचें घर फोडलेलें आसा, तुमचें कितें मत आसा हेजेर? म्हजें नांव अनिल काकोडकर, विलियंडचो रावपी. आतांच म्हाका न्यूज मेवळी की घर फोडलें म्हणून मनीशा महादेव नायक. हेजे 4 वर्स पयलीं मिस्टर जो आसा तो एक्सपायर्ड जाल्लो आनी घरांत 2 चली भुरगीं आनी एक चलो भुरगो धाकटा आनी चली भुरगी एक शिकता आनी आसा. आनी जेन्ना न्यूज कळ्ळो की घर फोडलें म्हणून हांव पळोवपाक आयलो, प्रत्यक्ष पळयत जाल्यार दार फोडलेलें आसा, आलमार फोडलें आसा आनी परिस्थिती तुमी पयली आसा. थोडेशें भांगर जें आसा तें तेजें तोडे व्हेलें आनी पेमेंट एक 2 म्हयन्याचो एक 20,000 आसलेलो. एक भांगराचे जर अंदाज केलो एक 2-1 लाख सुमार जातलो, तें व्हेलें आसा. ते नंतर कंप्लेन जाली, पुलीस इन्वेस्टिगेशन करप चालू आसा आनी अशें दिसता की पुलिसान तेजे बेगीन चवकशी जी आसा ती करची अशी आमची एक मागणी गांवची. आनी प्रत्यक्ष पुलिसांनी चवकशी करची त्या परस आमी बी फॉलोअप करीत रावतले पुलीस यंत्रणे कडेन किंवा PI जे आसा तेंचे कडेन आनी जाता तितले बेगीन जो शोध जो आसा तो लावचो आनी चोरां धरचे. आनी पुलिसां आनीक रिक्वेस्ट आसा की हेजे फुडें बी अशें पेट्रोलिंग वगैरे आसा तें करचें, कित्याक रातचे आतां चोर जे आसा ते दिसान चोरपाक लागले आसा आनी सगळ्या गांवांत जर एक भयानक परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा कारण सगळे लोक भिले आसा. ह्या दृश्टीकोनाच्यान पुलिसान पेट्रोलिंग करचें आनी गांवांत जो भंय जो आसा तो मातसो कमी कंट्रोलान हाडचो अशी पुलिसां रिक्वेस्ट. आनी चडांत चड फॉलोअप करून बेगिना बेगीन ते चोरां धरचे अशें आग्रह करतले. आनी आमी बी ना जाल्यार गांवचे लोक परत एकदां मातशे एक्टीव जावन PI वगैरे जे आसा थंय सुद्दां वचून मेळपाची आमची गांवच्या लोकांची तयारी आसा. खंय तरी तूं म्हणटा की पुलिसांचो फेल्युअर जावन आसा कारण हेचे पयलीं अश्यो सांग्यार अनेक केसी जाल्ल्यो आसा अश्योच दरोड्याच्यो जावं चोरयेच्यो, आजून पर्यंत कांय शोध मेळना. बरोबर आसा की फेलर म्हणचेंच पडटा कारण पुलीस यंत्रणा तेंचे दृश्टीन तें काम करता ना अशें न्हू, पण ते मातशे फास्ट स्पिडीन काम करचें कारण जर अशें जर जालें जाल्यार पुलीस यंत्रणेचेर विश्वास म्हणटा बसपाना लोकांचो. कारण पुलीस यंत्रणा ही एक सुरक्षा दिवपाचें काम जें आसा तें करता म्हणटकीर पुलीस सामकें स्पिडी गतीन काम करचें अशें आमचें आग्रहाचें तेंचे कडेन मागणें. आमच्या घरा भितर आयज आमी सगळे कामां आनी हांव कामां वयता, मागीर भाव स्कुला वयता. मागीर तो स्कुला साकून 1 सुमार पावलो तेन्ना दारां लॉक मोडले आसलेले आनी तो घरा भितर एंटर जालो तेन्ना सगळे आरमार बीन फोडले आसलेले, कपडे बीन नाक तशे आसलेले पडलेले, सगळे नाक तशे आसलेले. मागीर आमी पळय जाल्यार तितूंतले कॅश आनी भांगर नासलेले. भितर येयले तेन्ना तुमकां कळ्ळें की तें आरमार बीन फोडली म्हणून? भाव पयलीं भितर एंटर जालो न्हू स्कुला साकून येतना. मागीर तेणी पळयतकीर शेजाऱ्या कडेन गेलो आनी माक फोन केलो. मागीर 2:20 म्हणल्यार पावली, तेचे फाटोफाट 2:30 म्हणल्यार हांव पावलें. मागीर पुलिसांक फोन केलो, पुलिसां टीम येयली. मागीर तेंगे फॉरेन्सीक टीम येयली हें फिंगर प्रिंट चॅक करपाक आनी मागीर तेंगे डॉग स्क्वॉड येयल्ली. आतां ती आरमार फोडली ती कित्यान फोडल्या? ती आमचीच पारय घेवन तेंच्यांनी तेजेर मारून फोडला. आनी सद्या तितून आतां आसल्या तें तुमचें कितें कितें ना जाल्लें आसा? आमची फिंगरींग ना जाल्ली आसा, मास्कत ना जाल्ली आसा आनी कानाचे ना जाल्ले आसा आनी कॅश आसलेले ते ना जाल्ले आसा. एरावंड भांगर कितले रुपयाचें अशें आसलेलें? आतां भांगराची रेट वाडले न्हू, पयलींची ती सांगपा जायना न्हू. एरावंड 1-2 लाखा वयर आसतलें. हय. आनी कॅश कितले आसलेले? कॅश आसता एक 15-20 आसताले. मागीर पुलीस कितल्या सुमार पुलिसांक असो कॉल केलो तुमी? पुलिसां एक 2:30 नंतर कॉल केल्लो, ते रोखडा पावले. 3-3:30 म्हणल्यार पावले. तें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. हय. तुमकां कोणाचेर डावट बीन असो कितें आसा?
ना आमकां कोणाचेर डावट ना. अशें भायले जावं भितर गांवचे जावं भायले कोण अशें येयल्ले बीन अशें ना कोणाचेर तसो डावट ना आमकां. आमी वयता सकाळ फुडें येता सांजे वयले आमकां आनी कितें कळटलें. आनी पोलिसांनी बीन आतां तुमकां कितें सांगलां अशें कितें म्हायती बीन कितें दिल्या? सद्या कांय सांगना. हांव पुलीस स्टेशनार गेल्लें आसा. हांव ह्या गांवची पंच आसा आनी मनीषा नायक हेंगे घरां चोरी जाली आसा. मागीर आमकां कळटना आमी येयली. मागीर आमी पोलिसांक कंप्लेन दिली. पोलीस येवन तेजो पंचनामो केलो आनी तेंगे सगळे पयशे बी पयशे ना जाले. 2 लाख सुमार तेंगे हे जाले आसा. अरावंड कितलो भांगर तेंची हें जाल्लें आसा? भांगर तेंगे खूब हें जालें आसा. असो बरो खर्च येयलो आसा तेंकां. पुलिसांनी मातशी बेगीन इन्क्वायरी करची आनी हें करून घेवचें आनी अशी दुसरे फावटी आमचे बिल्यान गांवांत जावची न्हू. आमी लोक ओगी रावची ना. आनी तुमी ह्या बद्दल आतां तुमचो फॉलोअप चालू आसा पोलिसां कडेन? हय फॉलोअप चालू आसा आमचो आनी तेंच्यांनी बेगीन हें करचें. आनी कोणाचे दुबाव बीन असो कितें आसा तुमकां जावं कोण भायले येवन केले जावं गांवचे अशें कितें दुबाव बीन आसा तुमकां? तें आमकां खबर ना तशें करून आनी दुबाव तसो करून ना आमचो लोकांचेर. पूण तुमकां पोलिसांचेर विश्वास आसा की कितें हेजे तोडगो काडटले म्हणून अशें तुमकां एक विश्वास आसा पोलिसांचेर? हय पोलिसांनी हें करून बेगीन हें करचें. खंय तरी तुमगे गांवांत एक इन्सिडंट जाल्लो आसा. एक कोणालें घर फोडलें आसा. तुमचें कितें मत आसा तेजेर? आमच्या नावेळी आमच्या विल्याण गांवांत म्हाजे शेजाऱ्याक कितें म्हाजे एक 100 मिटराचेर 3 घरां आसात आनी तिनूय घरां जीं आसा ही मेन रोडाचेर आसात. आनी आज जवळ जवळ 11 वरांचेर कितें दनपारां 10:30 वरांचेर कितें एक घर जें आसा आमगे मनीषा नायक म्हणून आनी ती फक्त 2 भुरगीं आनी ती कितें घोवना आनी ती कामां वयतालीं. आनी ही संदी साधून जे आज मोठी एक दरोडाच म्हणल्यार जाता. कारण हांवें पळयलें जाय की सगळी आर्मां फोडले कडेन आसा आनी कपडे फोडले कडेन आसा. सगळें म्हणल्यार हो एक दरोडो म्हणल्यार जाता. आनी जवळ जवळ एक अर्दवर तेणें हांगा काम केल्ले कडेन आसा. आनी तेणें गेलें भांगर जें आसा एक 2 लाखाचें भांगर येयलें ती म्हणटा आनी कॅश येयलें अशें म्हणटा. की हें पळयलें जायत एक भयानक आनी आमची खेडेगांवांक रावपाक आमकां सामको भंयच दिसता. की म्हाका दिसता की हे पोलीस यंत्रणा जी आसा आमची गोंयची किंवा सांग्यावयली जी आसा ही फेल्युअर म्हणल्यार जाता. कारण दिसा ढवळ्याचेर येवन जर अशें हांगा तर एक्सिडेंट जाता की जी चोरी येदी व्हडली जाता कितें पोलीस यंत्रणा करता कितें. सांग्यार जी पयर आमची रिवण जे धांदोळे आसा थंय देवळा कडेन एक मोठी चोरी जाली. पयर आमची सांग्यार जी आसा की आमची विठोबा देवळांत थंय चोरी जाली. आनी हो एक आज हांगा दरोडो कितें. आनी अशें तर दरोड तर आमच्या गांवांनी पडले जायत की आमी रावपाचें कशें भयानक परिस्थिती जाला. पूण हांगा ही पोलीस यंत्रणा फेल ठरल्या जाता. की हांव सांगूंक सोदतां की पोलीस यंत्रणा जी आसा की ताबडतोब हांगा एक्शन घेवपाक जाय हेजेर आनी आमकां सुरक्षीत दिवपाक जाय. कारण आमी एक आमले लोक कशे रावतले भंय दिसता आमकां रावपाक. पूण हे पोलिसांचें फेल्युअर. कारण पेट्रोलिंग जें आसा हें पेट्रोलिंग वाडोवपाची गरज आसा. रातची वाडोवपाची गरज आसा आनी पोलीस यंत्रणा सक्रीय जावपाची गरज आसा. आनी हें पोलिसांचें फेल्युअर ठरलेले कडेन आसा. आनी म्हाका दिसता हेजेर पोलिसांनी ताबडतोब एक्शन घेवचें सरकारान घेवचें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.